मतदारसंघ या हिंदुस्थाना भितर संविधान म्हणटा ते आपल्याला मरे असं म्हणून घटना म्हणून या हिंदुस्थानाचे असं म्हणून आणि घटने प्रमाणे आज आमकां रायट आहा थंय आमी रावूं शकता. कोणी गोंयचो कोणी मनीस थंय रावूं शकता एज ए रिजर्व कॅटेगरी. पण तुवें थंय काम करून दाखोवपाक जाय तें घेवपाक. आतां तूं जें म्हणटा पळय हँग रावपा जाय आनी कितें तें लोकांनी ठरोवपा जाय. आमी 4 फावटी थंय निवडून आयल्या आमचो अनुभव आहा आनी खंय कितें जाय तें आमकां खबर आहा. तो कॉन्स्टिट्युएन्सी कसो आसलेलो पळय त्या टायमाक कोणें आवाज करना. आतां सुद्दां हांव पळयता तो राजेन कोरगांवकार तो केन्नाय उलयता की तेणें SC कोण आहा पळय आमचे मतदार कोण आहा पळय ताका सपोर्ट करचो म्हणून. पूण तो म्हणटा हांवें केन्ना सांगलें कोणें रावपा जाता घटने प्रमाणे आमी थंय पावल्या आमी रावतात. हो जो राजेन कोरगांवकर आहा पळय तेजेंय हांव आयकता खूब कडल्यान. हो व्हडले व्हडले भाशणां दिता थंय. हो राजेन कोरगांवकर म्हणटा तो एक जोकर जावन आहा थंयच्या मतदारसंघात की खंय मिटींग आहा थंय उबो रावता. तुळसकर वाडी बायपास रोड करपाक जातलो आनी तेच्या खातीर आवाज हो उबो रावलो करप कांय ना. हेंच्यांनी केन्नाच आपल्या लायफान थंय केन्ना कांय करूं ना त्या मतदारसंघात. थंय हॉस्पिटलाचें आहा थंय भाशण दिता कळ्ळें तुका. थंय तुगे तुळसवाडी अशी गडबड जाली जालो भाशण दितात आनी कांय ना. केला कितें तुमी म्हणजे हो खाली वचून थंय सनबर्न करपाक थंय मिटींग घेतली थंय आवाज केलो कांय ना झिरो. म्हणजे लोक जो व्यासपीठ तयार करता थंय वचून उबो रावप हेजे जोकर म्हणजे खंय टच जालें. पण तुजें काम कितें आनी वयल्यान लोकांक सांगप थंय एअरपोर्ट जालो थंय अशें जावपा जाय आसलेलें थंय तशें जावपा जाय आसलेलें. तुका कोणें सांगूं ना की अशें जावपा जाय म्हणून करपा जाय म्हणून सांग म्हणून सजेशनां दी म्हणून. केन्ना तुवें सांगलां काय बेश्टें सांगप काम जालें उपरांत. तुका हा तपासता जाल्यार तेन्ना सांगपा जाय न्ही तुजी कितली तकली आहा ती तेन्ना कळपा जाय न्ही. आमकां एक धर तकली ना तर आमी 4 फावटी निवडून आयले थंय आमी सगळें कितें केलें बाबून कितें करूं ना पळय कॉन्स्टिट्युएन्सी तें सांगपाचें. तेन्ना तुका वालो केला तेजें हें केलां तुवें हेका हाजे भितर एग्रीमेंट जाय आसलो हें तुवें तेन्ना कित्याक सांगूं ना. तूं खंय आसलेलो तुका लोकांचें भलें नाका आसलेलें. आतां जाल्या उपरांत तूं तें उलयता हें जावपाक ना. कारण हांवें तशें मनीस पळयल्यात. तूं जाणा थंय धनगरवाडो आहा धनगरवाडो मोपा एअरपोर्ट जाय आसलो आनी धनगर जे आसलेले थंय शेम्याच्या वाडोवन ते रावताले. उदक लायट हें हांवें पावयलें धनगरवाड्यान वयर शेमाच्या आडवान कळ्ळें तुका. ते कितें म्हणपाक बाबू आमी हांगासान वयतले तेन्ना मनोहर पर्रीकर बाबू आमी रिहॅबिलिटेशनाक तयार आहा पण आमी सांगता थंय लुगार जाय. हांवें म्हणलें तें करपाची जबाबदारी म्हाजी. तुमी सांगता थंय तुमकां लुगार दिता आनी तुमकां बांदून दिता सगळें. एग्रीड जालें हांवें एग्रीड केलें तेंकां म्हणून एअरपोर्ट न्ही तो दीस पडटा आज. आनी तेंकां थंयच्यान हांवें कासारवाड्या म्हण तें गांवांत आयलें कासारवाड्या तेंकां सगळ्यांक घरां बांदून दिली. तेंकां थंय आनी मशानभुमीक जागा दिली. थंय तुगे कम्युनिटी हॉल केले आनी सगळ्या घरांक आनी सगळ्या घरांतल्या लोकांक फॅमिलीक एक गव्हर्मेंट नोकरी दिली एअरपोर्टाची सारकी फिक्स नोकरी. कळ्ळें तुका ती नोकरी दिली GMR. मागीर कोण कोण मेळटात न्ही आनी अरे आमचो मतदारसंघ म्हणटा उदक नासतना मतदारसंघ आसलेलो रस्ते नासतना मतदारसंघ आसलेलो प्रोजेक्ट येयनासतना मतदारसंघ आसलेलो. हें आमी सगळ्या घरांक पावलें उदक लायट रस्ते हे बाबू गांवकर आनी आमचे लोक पावले. व्हडले व्हडले ब्युटिफिकेशनां वाडपी स्टेडियमां वाडपी आनी लोक बोट दाखयता तें काम सांगता तें काम. हांव जेन्ना पेडणें म्हाका पडलें दारगळ धरून पेडणें लोकांनी पयलो डिमांड केलो कितें जें केन्नाच जावं ना गोंयांत 35 वर्सां तें करून दाखय आमकां. कितें मशानभुमी जी सार्वजनीक मशानभुमी आसता पळय पब्लीक सार्वजनीक ती मशानभुमी पेडणें नसलेली. हें कोण घातलें हें कोण कितें आहा हेंच्यान रावचें म्हाजे विरोध म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना. अख्खे पेडणें तालुका सगळे कडेन कॉर्नर मिटींग घेवन आवाज उडोवपी म्हणटा हांव आनी तो एअरपोर्ट म्हणटा आनी खेचून हाडलो. आनी हे जे कोण आहा पळय तो कोण तो जोकर कोण रे राजेन कोरगांवकर तोंड घेवन उलयता हें एअरपोर्ट हाडलो म्हणटा हें हाडलें हेजे भितर कितें केलां हें केलां. आरे तूं खंय आसलो तेन्ना सजेशन दिवपाक तुमी केन्ना उबी रावना थंय.
कितें केलां तुमी तें सांगचें. कोण हे जे उलयतात पळय तेंच्यांनी पेडणे कितें केलां. आनी कोण तो एक एडिटर कोण तो संपादक व्हडलो कोण तो आज तेजें म्हाका नांव घेवपाचें ना. तो सुद्दां व्हडली स्पीच दिता. तूं खंय आसलोलो आनी तुमी पेडण्या खातीर केलें कितें. लोक तळमळटाले तेन्ना. लोक उदका खातीर, रस्त्या खातीर, लायटी खातीर. हे सगळे एकठांय आनी बाबूच्या विरुद्ध उलयताय म्हणजे दिसता तुका. म्हाका तें पडून वचून ना. हांव विरोधांतल्यानूच आयला. हांव म्हणटा मनीस पळय हो विरोधांतल्यान तयार जाल्लो मनीस. आमकां कोण पॉलिटिकल आमचो हें नासलोलो, गॉडफादर नासलोलो. आमी आमचे सकयल लेवलांतल्यान मुखार सरला. आमकां वयर काडल्या ती आमच्या भुरग्यांनी आमच्या लोकांनी. सो कोणी कितें म्हणो तूं आसाच. हांव आसतलो. 4 फावटी दिले मरे. म्हाजे मतदारसंघाचे म्हाजे जे देव आहात पळय म्हाजे मतदारसंघाचे ते डिसायड करताले कितें करपाक जाय. हें न्ही कोण तो जीत आनी तो आल्लेकर आनी तो करगांवकर न्ही. कळ्ळें तुका. ह्या लोक वेलकम म्हाजे सगळ्यांचे आहा. किंवा कोणीय यूथ येवन दी नाल्यार आनी कोण म्हाका कांय पडून वचूं ना तें. कळ्ळें तुका. जो काम करतालो तो इलेक्ट जातलो आनी लोक पळयताले कितें आहा तें. आनी देव बराबर आसता देव हे लोक म्हणल्यार देव म्हाजे. कळ्ळें तुका.